Good morning. Chotraye maje shashtikar bhav ani soglo kurtoricho lok. Tumi jana astele to Reginald Lorenson goyancha pasat kitko uloyla poy to. Tin term kurtorkar तीन टर्म तुम्हें तका हाड़ो आणि जो खुंचे पार्टीन आसलो ते पार्टीनूच तका मुनीस सगळे चेपोवन दोत्ताले तरी आसताना तका वाज येवंक ना जाली देड वरस सुमार हांव तेच्या फाटल्यान आसलो बाबा ती पार्टी सोड आणि दुसरे पार्टीन वस पूण ते दुसरे पार्टी पळय आसली तेणीन सारकेंच कालयलें आनी तो निमाणो सारको वाजन तो टी एम सीन जॉयन जालो मागीर तेका खुंयच्या देवसारान नाडलो ती आमकां खबर ना टी एम सीन तेणेन सोडली आनी पत्तो तेणेन एटेम्प्ट केलो काँग्रेसान येवपाक काँग्रेसान तेका टिकेट दिवंक ना कित्याक खूब जाण उलयता आनी सगळे गोंयकार जाणा की काँग्रेसान टिकेटी इकल्या आनी पार्टी इकल्या म्हणून आतां हांव कुर्तोरकार आशिन एकूच मागता पळय रे बाबा इंग्लिशीन म्हणणी हा द डॅवल यू नो इज बॅटर दॅन द डॅवल यू डोंट नो हांव ह्या मनशाक वळखता गोंयच्या पासत तो खूब उलयला सगळे पळय पब्लीक इश्यू हा गोंयकारांक पळय कितें लागता तो सदांच फुडें सरोन सारकें हा तें उलयला आतां देवसार बसता सगळ्यांचे तकलेर म्हाजेरूय बसता केन्नाय चडसो आ तेजेर देवसार बोल्ले मिस्टेकीन आनी वाज येवन तो दुसरे पार्टीन गेलो तितके पासून बरें आसलें मागीर ताका कोणें नाडलो आनी ती पार्टी सोडूंक लायली मनीस चुकता रे आ पूण तुमी वळखता ताका तें कितकें काम केलां पळय तें तुमचें आनी तो कल्लो देवसार पळय तो तेंय तुमी आयकलां आसतलें आतां हांव कुर्तोरकार आशिन एकूच मागतां कुर्तोरकार चड करून म्हाजे हिंदू भाव ताका रेजिनालाक तुमी एक लास्ट चान्स दिवचो ताका खूब जाणांनी सपोर्ट केला आनी रेजिनाल बाबा तुकांय सांगता सपोर्ट केला म्हणून तांकां गोंयांत चोरूंक दिना कांय आनी आमकां इकूंक लायना कांय म्हणटत उपकार करून मागता हांव कुर्तोरकार आशिन सगळे वोट मारून ताका हाडा आनी हो ताका लास्ट चान्स तुमी दिवपाचो देव बरें करून आयकलें म्हणून उपकार करून हो जाणट्यांक चड करून हो व्हिडियो दाखोवया देव बरें